Fatorda stadium junction to Murida Agali road हांगा ह्या मेन रोडाक सात कडेन रंबलर्स आशिल्ले. ते लोकांक खूब त्रास जातालो, लोकांच्यो खूब कंप्लेनी येताली. कोणाक नॅक पेन तशेंच बॅकबोन प्रॉब्लम जातालो. अशें म्हूण लोकांनी आमकां खूब हें केल्लें कित्याक एक्सिडेंटूय खूब जाताले, गाडयो फास्ट येताल्यो. ताका लागून आमी रिक्वेस्ट केल्ली, हे रंबलर्स आसा ते रिप्लेस करून हांगा स्पीड ब्रेकर घालचे म्हणून. आनी हे सात कडेन जे शारदा क्लासीक हॉटेला कडेन दोन रंबलर्स आहा ते रिप्लेस करून थंय स्पीड ब्रेकर घातल्यात. तशेंच डॉन बॉस्को रोड केणीबाब हॉटेला कडेन दोन घातल्यात. उयामोळ मुरिडा रोड आसा थंय दोन रिप्लेस केल्या आनी एक आगाळी स्ट्रीट. अशे टोटल सात स्पीड स्पीड ब्रेकर घातल्या. हांव आमचे बीजेपी स्टेट प्रेजिडंट दामू नायक सर हांकां हांव thank you म्हणटा, हे बेगींतल्या बेगीन आमकां करपाक हेल्प केलो. तशेंच आमचे पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत सर हांकांय देव बरें करूं म्हणटा. हे प्रायोरिटीचेर आमकां लाँग पेंडींग इशू आशिल्लो हो आमकां बेगींतल्या बेगीन करून दिल्या बद्दल हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी लोकांचे हो जो इशू आशिल्लो तो सॉल्व केल्या बद्दल धन्यवाद.